What do you have to say about the current political scenario where yesterday Goa Forward Party members also met Shiv Sena? There were statements from Shiv Sena central leaders. What is your say on that? I don't know. It's between Goa Forward and their proposals. What is happening? I am not aware. Neither have I received any proposals. As an independent MLA who was earlier in the ministry, now back as a MLA, it's my part to take up the issues as an opposition, and that is the role I have been playing. Government खंय आसा कितें आसा म्हाका दिसता ते 18 जाण बरोबर जाल्यात का कितें. I think media should know it better. But one thing is sure, the reaction shown by the government shows the instability of the people in the government, whether it's ministers and MLAs, the way they have been reacting, the way they have been taking joint cabinet meetings, the way the hustle is there and the few MLAs sharing their thoughts. It shows that the MLAs and the ministers are not happy with the Pramod Sawant government who are in that 27. They may talk about 27, 30 the numbers, but खरे म्हाका दिसता तो ग्रुप ऑफ 18 कितें तरी जाला सो अशें म्हाका अशें कानार पडला. Maybe media may be in a better position, but as far as political things which are concerned, Goa Forward is a party by itself. If they have taken an initiative to go and meet or have been invited for a swearing in ceremony in Maharashtra, it is their take which they must have gone ahead with. जर 18चो ग्रुप जर रेडी जाला म्हणटात ते जर रेडी जाले जाल्यार तुमी तेंच्या वांगडा आसतले. परम्युटेशन्स कॉम्बिनेशन्स करपाक येना न्ही. पॉलिटिकान कितें जावंक शकता, पूण 18 जाण एक कडेन आसा अशें कानार पडटा आनी ताज्या खातीर हें डेस्परेशन पयर फर्स्ट टायम कॅबिनेटान 8 मंत्री बरोबर रावन सगळे जाण उलयले. नॉर्मली कॅबिनेट पोस्ट कॅबिनेट ओनली चॅड बाय द चीफ मिनिस्टर और हुएवर ही डेजिग्नेट्स टू टेक अ प्रेस 1 or 2 people. 8 जाण बसप, 8 जाण उलोवप, युनिटी दाखोवप, हें कितें दाखयता. थोडे मिनिस्टर जे सद्या उलयतात ते कितें उलयतात ताजेर कळटा की भितर सगळें सारकें ना म्हणून, आनी तें भितर सारकें ना पण खंय तरी कितें शिजता न्ही. What do you have to say about the statements given by Shiv Sena leader Sanjay Raut saying that after Maharashtra, Goa आणि आमकडे ते फॉर्मेशन करपाक we will. One thing is very important is Goa, we have no economic vertical to go with. Revenue is a problem and government's focus is not on revenue. Neither is the government like Pramod Sawant परत म्हणटा weak leadership, weak administration, he should resign म्हणून. कित्याक म्हादय is at stake. नाफ्ताचेर इश्यूज जाले ताका हँडल करूंक जालें ना. बारीक बारीक गजाल्यांचेर थंय लक्ष सोडून ही इज ओनली डुईंग PR जॉब. सो आय थिंक ही शूड बी समवेअर इन द PR ऑफ the BJP, not in the chief minister. We need a strong chief minister who can take Goa ahead. Whichever party, whatever happens, that's politics. But we cannot get down and bow ourselves in front of other things. तांचे लोक म्हणत strong leadership, dynamic chief minister, तांकां उलोवंक लायल्या. तोच स्टेटमेंट तांकां ते भुरग्यांक शिकयता पळय A for apple, B for bat, C for cat म्हणून, तशें सगळे मंत्री तेच उलयता डायनॅमिक चीफ मिनिस्टर, डायनॅमिक चीफ मिनिस्टर. डायनॅमिक आसा इतले प्रॉब्लेम कित्याक रे गोंयाक करून दाखय बरें. जावडेकर सारकेल्या मनशाक कन्विन्स करूंक पावना तूं. कसलो डायनॅमिक रोल ऑफ चेंज म्हटलं पळय फायनान्स म्हटल्यार कितें कितें क्रायसीस येवं शकता. रेवन्यू जनरेशन आमचो पयलो मायनिंगाचेर आशिल्लो. मायनिंगाचो GDP आमच्या जवळ जवळ 17% वॉज ऑफ मायनिंग which came down to 1%. today it is negligible. मायनिंग हाज्या फुडें जरी तुमी स्टार्ट केलें तरी पयली भशेन जावंक शकना, कित्याक द रिक्वायरमेंट ऑफ द ओर एंड द ग्रेड विच इज इन गोवा इज नॉट कॅटरिंग टू द रिक्वायरमेंट ऑफ द फॉर एक्सपोर्ट्स. सो त्यो सगळ्यो धरल्यो, रेट्स धरल्यो, बाकीचे धरले आनी तातूंत गोंयची समस्या सॉल्व जायना. तातूंत मायनिंग बंद जाल्ल्यान जमा आसा विच वी आर ट्रायंग टू रिवायव. एवरीबडी वॉन्ट्स द रिवायवल. तें करता आसतना ट्युरिजम इज ऑन अ डिक्लायन. तें कितें उलोवनी. क्वॉलिटी इज आनी क्वॉन्टिटीन खूब फरक आसा. क्वॉन्टिटी जाली, क्वॉलिटी ना, आनी ताज्या खातीर रेवन्यून आमकां त्रास जाल्या. तिसरें आमी जे नॉलेज डेस्टिनेशन करपाक जे घेतिल्लें द थर्ड इकॉनॉमीक वर्टिकल ताजेर कांयच फोकस सरकाराचो दिश्टी पडना. हातून वी आर नॉट हॅविंग एनी डिरेक्ट से इन टर्म्स ऑफ जनरेटिंग रेवन्यू फॉर द स्टेट आनी वी आर ओनली टॉकिंग अबाउट एक्सपेंडिचर. सो आमी बॉरोविंग्स घेत आसात. 2-1 हजार कोटी आमी लास्ट 8 म्हयन्यान घेवन जाले. बॉरोविंग लिमिट्स घेवंक मेळटा म्हणून घेत रावप आनी थंय वी आर नॉट एबल टू सर्वीस द डेट्स. जवळ जवळ 200 कोटी आमी म्हयन्याक दिता फक्त सर्वीस ऑफ इंटरेस्ट ऑफ डेट्स विच हॅव बीन टेकन अर्लियर. यू कॅनॉट ब्लेम प्रिवियस गव्हर्मेंट इज कंटिन्युअस. युअर अकाउंटिंग शूड बी व्हेरी क्लियर. ताजे खातीर म्हाका दिसता येता त्या दिसांनी फेब्रुवारी येता पर्यंत वेदर यू विल बी एबल टू पे द सॅलरीज ऑल्सो इज क्वायट इम्पॉर्टंट टू सी. व्हेरी इम्पॉर्टंट इज ह्या दिसांनी रिटायरमेंट जावंक लागल्या. रिटायरमेंट जाता तेन्ना प्रश्न पडटा ग्रॅच्युटी हांची केन्ना पे जातली काय म्हणून, कित्याक सरकाराच्या कॉफरांत पयशेच ना. So they have to be paid gratuity, they have to be paid their full thing which as settlement as they get retired. So retire जाता तुम्ही नवे लोकूय घेऊन अजून
थंय स्टाफ सिलेक्शन हाडला आनी मदीं दवरला. सो यू आर ओनली कन्फ्युजींग थिंग्स वीच इज बिकॉज ऑफ वीक एडमिनिस्ट्रेशन. क्लॅरिटी, फोकस, विजन सरकाराचो खंयच दिश्टी पडना. येता ते फेब्रुवारी पर्यंत असेंब्ली सेशन येवपाक जाय तांणी मागयलें जाल्यार तेन्ना सगळें क्लियर जातलें रायट फ्रॉम द फायनान्शियल स्टेटस टू एवरीथींग. कित्याक दे हॅव शोन अ सरप्लस ऑफ 450 crores एज अ बजट एंड आय हॅव बीन सिटींग ऑन द फायनान्स पॉयंट टू पॉयंट वेटिंग फॉर द रायट टायम टू कम एंड टेल वेर दे हॅव ट्रायड टू मेक the budget look very big and wherein they have not been able to deliver because of no revenue, no income with the government. खूपशे लोक असता कला क्षेत्रातले जे इफी पासून सोदता. ह्यो तांचो कार्यकर्त्यांचो मेळावो जाल्लो आहे फाटी इफी. इट वॉज नॉट अ इफी फॉर पीपल. वेन आय स्पोक टू वन ऑफ देअर मेन पीपल हू वॉज हँडलिंग इफी, बाबा आमचे लोक येवंक सोदतात, पासीस मेळटले जाल्यार ही टोल्ड मी ओनू 50% वयर सेंटरान इनवॉल्वमेंट दाखयला इफीन. आमी फक्त 50% हँडल करता. हांव म्हणलें म्हादय तुमी दिलें सेंटर इनवॉल्वमेंट, इफी तुम्ही दिता सेंटर इनवॉल्वमेंट, तांकांच म्हणलें करून आनी खंय हांव कित्याक हाडटा काय म्हणलें. यू आर पेईंग द मनी and you don't have the people from the same trade able to attend functions which are they are experts in. जाल्यार what is the taste? I mean what are you trying to cater? आणि जेन्ना मुद्दम म्हज्या मिडियाचेर तुमच्या पळयतालो तो फूल कार्यकर्तो मेळावो आशिल्लो.